मोगाळ बाबडो हांव फादर डेरिक झेवियर फेर्नांडीस पदवीकार बागुंद फ्रांसीस शावेराचे इगोर्जेचो भाटपाल काणकोण आनी आमी ह्या संवसारांत येतना 2 तारीख 2 डेट्स आमी म्हणटा तारीखांचे मदीं आमचें जिवीत दवरलें आसता. एक जावन आसा आमची जल्माची आनीक दुसरी जावन आसा आमच्या मरणाची. आनीक दोनूय तारीखो आमकां गरजेच्यो. पूण आमी जाणा एक जेन्ना भाग्यवंत मनीस भाग्यवंत वस्तुरी वा जावं भाग्यवंत मनीस मरता तेन्ना ताका मरणाची तारीख गरजेची, कित्याक तो आपल्या मरणा वरवीं स्वर्ग राज्यांत भितर सरता जेन्ना तो भाग्यवंत जाता तेन्ना. तर आयज तेच भाशेन जेन्ना आमी ही फिरगोस आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक भेटयल्या आनी आमी जाणा 3 तारीख डिसेंबराची ताका खूब गरजेची, कित्याक त्या दिसाक तो ह्या संवसाराक अंतरलो. आनीक हीच तारीख मनान दवरून आमी हांगासर आमचे इगोर्जेन भाटपाडचे इगोर्जेन ताची एक रॅलीक आसा. तर ही 3 तारीख आमी मतीन दवरून 2 म्हयन्याचे 3 तारखेर आमी ताची जी रॅलीक आसा ती देंवयतले हांव. आनीक आमचें देवस्थान करतलें हांव. आतां देवस्थान म्हणल्यार 3 ते 3:30 देवी काकूचो ती 3:30 ते 4:30 एक ओर पेकोणीचे ओर तशेंच आमचे विनोदी घालून आनीक उपरांत 4:30 ते 5 कोणाक कुमसार जावंक जाय आनी मागीर 5 वरांचेर मीस येतली. तर हांव तुमकां सगल्यांक आमंत्रण दितां. आमचो गोंयचो साहेब आमकां सगल्यांक राखता सांबाळटा. हांगासर येवंक 3 तारखेर 2 म्हयन्याचे 3 तारखेर आनी भाशेन हे आमचो मोग ताचे समोर दाखोवंक आनी आमच्यो कितें काळजाची भावना आसात, आमचें कितें मागचें आसा तें आमी आमच्या गोंयच्या साहेबा कडल्यान ताचे पांयाशी दवरूंक आनी तो आमच्यो सगल्यो गरजो स्वर्गार व्हरतलो, जेजूशी पावयतलो. हेच भावार्थान तुमी हांगासर येवंक तुमकां सगल्यांक आमंत्रण दिता. आमचे फिरगोशीन आमचे भाटपाचे फिरगोशीन आमी बरेंच बाकी आमी म्हणटा लाकी आमकां बाग हांगासर भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची रॅलीक आसा. आनी आमी पळयलां जायत्यो मिलाग्यो लोकांची भावार्था प्रमाणे हांगासर जातात. तर 3 तारखेर ह्या म्हयन्याची 3 तारखेर जावन आसा तेच भाशेन एक भाग्यवंत दीस आमकां भागी दीस, कित्याक 3 तारखेर भाग्यवंत तोमास हाची परब ब्रह्मदूत. तशेंच 3 तारखेर आमी जाणा डिसेंबराची आमचो गोंयचो साहेब अंतरलो तोय दीस. तर हेच मनान धरून आमी हे 3 तारखेर ताचे देवस्थान भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची दाखोवणीचें देवस्थान आमी सुरू करता. तर तुमकां सगल्यांक आमी येवकार दिता आमचे फिरगोशीन.